घेवन कुर्साचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडत दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तनांत आवेस्वर 50 वळी 22 आमकां म्हणटा ह्या सकाळीच्या वेळार तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांबाळटलो. तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड. हर सकाळी तुझ्या तकलेन ते वोचे आसा. आज तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोडशी जाल्यार आनी तो तुका सांबाळटलो. हे वोचे घेवन आयचो दीस आराम करिनाका. हे वोचे घेवन आयचो दीस सुसलोन मुखार वचनाका. आज उतार म्हणटा की तुझे वोचे सर्वेस्पराचे सोड आणि तो तुका सांबाळटलो. तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दंडळूंक दिवचो ना. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दंडळूंक दिवचो ना. आज तूं दंडळच्या परिस्थितीर पावला रे तुका तो सोमी दंडळूंक दिवचो ना. दीस जावं दी आज तुजो आशिर्वाद आसो आनी बेसांवाचो कृपेचो तसो जेजू आज तो गटायन बरोवन दी. त्यो हातागालच्या कामाचेर आशिर्वादीत करूं दी. म्हज्या मगाचेर आज एक घडी आमचे दोळे धांपया. ते देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाखणया. आमचे सगळे वचे त्या सोम्याचेर आमी सोडया. आमचे सगळे उणेपण नस्कत काय इराराय त्या सोम्याचेर आमी दिवया. कित्याक तो विस्वासी तो दयाळ तो मोगाळ आनी काकुळटाळ. ताच्या अगणीत मोगान हर एक दिसात आमकां भोर नासता. बापा तुका आमी अर्घ दिता ह्या सकाळीच्या वेळार. तुका आमी स्तुती करता. तुका आमी वाखणटा. तुका आमी दिन वाजता. कित्याक हर एक दीस आमचे वचे तूं घेवन आसाय. आमकां सुटका सोडवण बाच्या बी दिवन आसाय. तुज्या अगणीत मोगा खातीर काळज जाता. तुका आमी अर्घ दिता वाखणटा आनी दिन वाजता. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान भो आपुरबायन एक उतार म्हणटा की दाविदाचे कितान भो आपुरबायचे उतार म्हणटा की पळया 50 आविस्वर 12. दुस्मान जर म्हाका अपमान केल्लो हांव तो सोसून व्हरतो. परतो म्हणटा आयकाय. दुस्मानान जर म्हाका अपमान केल्लो हांव सोसून व्हरतो. म्हजो विरोधी जर म्हजेर उपराटलो हांव ताचे मुखलो लिपलो.
ओळी 13. पूण तूं म्हज्या वर्ग असो, तूं म्हजो सांगाती आनी काळजाचो इश्ट. तूं म्हजो वर्ग असो आनी तूं म्हजो सांगाती आनी तूं म्हज्या काळजाचो इश्ट. ओळी 14. एकामेका मधुर संवाद करून जम्या सवे देवाच्या मंदिरांत आमी चलतल्या. म्हणटा एकामेका मधुर संवाद करून जम्या सवे देवाच्या मंदिरांत आमी चलता. आनी तुवेंच हे सगळे म्हाका केलाय मू, हे सगळे म्हाका केलाय मू. असं म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आमच्याच मनशांनी आमकां घात केल्या वेळार जायते दुखता. आज म्हज्या मोगाचें न्हू 138 दिसाची बासुणी जो आसा मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 5. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 5 एकडे वाचचे आमी. कपट्या तुझ्या दोळ्यांतले आडे पयल्ले काड. तुझ्या दोळ्यांतले आडे पयल्ले काड. तुझ्या दोळ्यांतले आडे पयल्ले काड. आणि मागीर तुझ्या भावाच्या दोळ्यांतले आणि तुझ्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर मागीर काडूंक वच. म्हज्या मोगाचें न्हू सगळें वाचची ना, हांगा तुमकां वाचतार कळटा. म्हज्या मोगाचें न्हू आज बो आपुरबायन हे उतार म्हणटा आमी दुसऱ्यांच्या दोळ्यांतले आडे पयल्ले पळयत किसर पयल्ले पळयते आसा. आमच्या दोळ्यांत दिसता आड्याच्या विशयांत आमकां कळीतच ना. हांगा बो आपुरबायन जेजू म्हणटा की कापाठ्या प्रत्येक तरा म्हणटा की पयले तुजे आडे काड मागीर दुसऱ्यांचे किसर सोदूंक वच. त्या खातीर आमी कोणाकी आज क्षीण करच्या पयले, आज कोणाकी वायट म्हणच्या पयले, आज कोणाकी आज फर्माण दिवच्या पयले आमी चिंतूंक जाय. आज हांव कसो आसा, आज म्हजो देव म्हाका बक्षिता, म्हजो देव म्हज्या सांगता हांव कितले पातां केले, इतल्या पातकान पडलो व्यक्ती जाल्यार आज देवान म्हाका बक्षिला जाल्यार म्हज्या बायलेच्या दोळ्यांत आसता ल्हानशे किसर काणयोन हांवें चिडयते रावचे की सतयते रावचे, दुकान घालचे सारके की. इवन म्हज्या गांवाच्या जिवितांत ल्हानशे किसर आसा जांफ्रो, ते किसर काण काण परतून हांवें दाखोवचे तुज्या दोळ्यांत किसर आसा, किसर आसा, किसर आसा. आज म्हज्या इश्टा मदें जांफ्रो खंयच्याय सुवातेर जांफ्रो एक ल्हानशे किसर काण परतून परतून दुखोवचे आनी परतून परतून सकयल घालचे. इवन तांचे काळजाक घाय करचे ते सारके की. इकडे पळय कित्याक देवच दयाळेसो काकुळदार विस्वासी, देवच मनशा कडची दया देखूंक सर्गात म्हज्या मोया संवसारी आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मरिफात आशिर्वाद बेसांवाद वयलो तो देव, आपल्या पुता कसल्यान समर्पण दिलो तो देव, आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताद्वारी मनशा कुळाची सडवण केलो तो देव विश्वासी नाही की. म्हज्या मोगाचें न्हू आज गलतगराच्या पत्रांत अविश्वास ओळी 2 एगडी वाचची आमी. एकामेकाचे वोजे वोवया अशे क्रिस्ताचो उपादेश तुम्ही पाळटल्यात. आमी किसर दाखोवच्या बदलाक एकामेकाचे वोजे आमी वोवया. आज तांचो किसर काण लोकांक आज दाखोवच्या बदलाक आमी वोचे वोवया. आज म्हणटा गे बापूर गलतगराच्या पत्रांत अविश्वास ओळी 2 एकामेकाचे वोचे वोवया अशे क्रिस्ताचो उपादेश तुम्ही पाळटल्यात. क्रिस्ताचो उपादेश आमी पाळूंक शकता. आज तुज्या भावाचे वोचे वोवच्या बदलाक ताच्या माथ्यार आनिल्ले वोजे दिते आसाय गे. आज म्हज्या जिवित येदे व्हडले आडे आसा ते हांव लिपोवन दवरन किसर काडून आज सगळ्या लोकांक नांव पाड करते आसाय गे. आज म्हज्या मोगाचें न्हू इकडे हांगा पळयता जाल्यार हांगा म्हणटा की बो आपुरबायन म्हणटा एकामेकाचे वोचे वोवया आनी क्रिस्ताचो उपादेश तुमी पाळटल्यात. वोचे वोवया. आज कोणी म्हजो भाव खंय चुकला जाल्यार नो प्रॉब्लम, भिया नाका, हांव तुज्या सांग परतून वयर रे पडा नाका, भिया नाका. आजचो भाव तुजे भयण कश्टांत आसा जाल्यार सांपडला जाल्यार सांगात पावण दिया, आदार दिया, ताचे वोचे वोवया. खंडीत जावन देव आमचे सगळे वोचे ताणें वोवयला. मॅथ्यू 11:28 म्हणटा की कश्ट येतले न्हू, वजन वयतले न्हू, दुखी नासता न्हू, अस्कत आसता न्हू, तुमी सगळीं म्हजी सरशेन येया. जेजू सगळे आमचे वोचे ताणें ताचेर घेतले आनी आमकां फ्री केला, आमकां फ्री केला. म्हज्या मोगाचें न्हू परतून म्हणटा पळय देवाचे उतार आमकां जुवां प्रमाणे शुपर्त 28:8
ओळी 1-11 पळया. प्रद्वारान सांपडली स्त्री ओड वचे तिची जिवितान लोकांनी सगळे ती जिवितान थंय आसल्या फारिजन शास्त्रांनी तिची जिवितान कितें घडलां ते उखलून जेजू मुखार धरले आनी म्हणलें की तिका फातरून जी विशी मारीची. जेजूचे काळीस पळया, जेजूचे मन पळया, जेजूचे कणवळ्याचे काळीस पळया. तांचे भितरले आडे जेजून दाखोवन दिले. पळय आज तिचे भितर आडे आसा जावं फुरो या किसर आसा जावं फुरो जाल्यार तुमच्या भितरले आडे पळया. आज आडे पळय सगळी थंय सोडून गेली. जेजू म्हणटा बाये स्त्रिये कोणेय तुका फातरोना गी हांव ना हांव ना. तुझे वोचे हांवें घेतला तुझे सगळे आज उणेपण हांवें म्हजेर घेतला आनी तुका सुटका आनी सडवण आनी मुखार पातां करिनाका. जेजूचे काळीज पळया, जेजूचे मन पळया. आज म्हज्या मोगाच्यान ताची भुरगीं आमी आज एकामेका थंय आमी दयाळायची जायची. परतून म्हणटा की आमकां पळया लूक चॅप्टर 7 वर्स 13 विधवक आसलो एकलोच पूत तो मरण पावलो आनी ही रडटाली विधव सगळो लोकी रडटालो. जेजूचे काळीज कणमळ्यान बुडले आनी जेजूय रडलो आनी म्हणा लागलो स्त्रिये तुज्या पुताक घे भिया नाका कित्याक आज तुजे वचे हांवें घेतला आनी तुवें आज समाधानांची तुज्या पुता हांव तुका वेगळे जावंक जायना. आज तो एकलोच पूत घे तुज्या पुता आनी मुखार रडा नाका. म्हज्या मोगाच्या न्हू त्या गलतकाराच्या पत्रांत अविश्वास 6:2 म्हणटा की आज एकामेकाचे वचे तुमी वोवया. म्हज्या मोगाची एकडी आमच्या दोळ्यांत धांपया, हात आमच्या काळजांत दवरया. त्या समी अर्घा दिवच्या पयले आज कोणाचे म्हणजे ओजे उखलोवंक जाला की म्हज्यान जावं फुरो जायती बरी करणी आमी केल्या, जायते लोकांचे वचे आमी उखल्ल्या, जायतो आदार दिला, पडतल्यांक आमी आदार दिला. कोणी नांव पाडकेर दुखेस्त आसले मनशां ते वचून तांकां बुजोवन दिला. अशेंच आमचें काम कंटिन्यू मुखार दवरया आमी. म्हज्या मोगाचें न्हू कोणाचे वचे आज कोणाचे वचे उखल आमी तांकां समाधान दिवच्या बदलाक कोणाच्या माथ्यार वचे घाली नाकात, कोणाक दुखय नाकात, अन्याय करचे नाका. कित्याक ह्या सगळ्यो आमच्यो करुण्यो देवाच्या दोळ्या मुखार स्पश्ट आसा. आमी त्या सुम्या अर्घ दिव्या गायनाद्वारे हांगाची 2 टेस्टमनी आयकुया. सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नावा कळटा तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ए धन्या. तुका नावडता ए सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नावा कळटा तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ए धन्या. तुका नावडता ए सोम्या वडवी तुझी गाता. सुनी संसार तुवें रचलोय, फुलां फळांनी नेटय, विविध रचना मदलो मनशां उंचबारलोय, तुझ्या सारक्या रुपीत केलय. तुका नावडता ए सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नावा कळटा तुझो मोगनी आटा, तुका हरसीता ए धन्या. तुका नावडता ए सोम्या वडवी तुझी गाता. म्हाका जिवी तुवें दिले, मोगाळ कुटुंब फावो केले, क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले, जीवन पावन केले. तुका नावडता ए सोम्या वडवी तुझी गाता, तुझे नावा कळटा तुझो मोगनी आटा,
तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नावा कट्टा तुझो मोगनी आता तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता. हांव लुसी मंगळूरतान उलयतां. हांव देवान आमच्या कुटुंबाक केल्ल्या बरेपणाचेर उपकार बावडूंक आनी साक्ष दिवंक आशेतां. आमकां 3-4 म्हयन्यांतून उदकाचे प्रॉब्लेम आशिल्ले. बोरांत उदक उणें जाल्लें. शेजाऱ्यां कडचें उदक हाडून घेतलें हांव. देवाच्या दयेन आमच्या पोरण्या बोरांतलो पंप पयले फावटी भायर काडूंक कश जाल्यार सेकंड टायम काडूंक आयलो. उपरांत बोर डीप केलें, बरें उदक मेळ्ळें. उपरांत पयलो ससो पंप सर्वीस करून देवोंक जालो. उदक बरें आसा. हांव केदाळारी सॅम 121-130 रिपीट करतलें आनी उदकाचे प्रॉब्लेम निवरावंक देवा कडेन मागतलें. निवराल्यार साक्ष दिता म्हूण सांगिल्लें. आतां उदक बरें आसा. जावन देवाक अर्गां होगळापणी महिमा ससनाच्या ससनाक. तशेंच म्हज्या न्हवऱ्याक कंटिन्युअस वॉमिटींग आशिल्लें 2 दिसां पयलें. देवा कडेन मागलें. देवाची उतरां रिपीट करनाशिल्लीं. ड्रग्स घेतले. आतां तो बरो आसा. जावन देवाक अर्गां. देवाची महिमा वर्णूंक असाध्य. हर एका घडये आमकां राखून उरच्या देवाक जावं अर्गां होगळा महिमा ससनाच्या ससनाक. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक तांचें काम बऱ्या तरान चलोवन वचूंक देवा कडेन मागतां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव धन्या देवान केल्ल्या अजापाक साक्ष दिवंक आशेतां. 4 दिसां पयलें म्हज्या भयणीच्या हातांत घरची सावी मिस जाल्ली म्हूण आयकलें. ताणें मस्तू सोदलें पूण मेळोवंक ना. उपरांत हांव तांच्या घरा गेलें. सगळें घर नितळ कर की खंयसर तरी मेळात गी म्हूण सोदून आशिल्लें. सॅम 130 आनी सॅम 121 रिपीट करून मेळ्ळ्यार साक्ष दिता म्हूण बसयलें. तरी विश्वास उणें जालो. उपरांत फाटीं घरा वचूंक चिंतना डायनींग चॅरार आसलें एक वस्तूर पापुडतना तांतूंत की मेळ्ळी. देवाक अर्गां दिलें. हर एका घडये आमकां सांबाळून उरच्या धन्या देवाक जावं अर्गां होगळा महिमा आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. 5 बासुणयो आम्ही जाणकले उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1. वट परजरीसा तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान उरचो ना. Acts of Apostles chapter 13 verse 47. तशें करूंक सर्वेस्परानच आमकां ताकीद दिल्ली आसा. पृथ्वीच्या पोंतापर्यंत बाचावेचे हातेर जावच्याक हेर राष्ट्रांचो एक उजवाड म्हूण हांवें तुका नेमला. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 35. उजवाड तुमचे मध्ये थोडोच वेळ आसा. तुम्ही काळोखान सांपडनशे. उजवाड आसतना चला. काळोखान चलता तो आपूण खंय वेता म्हूण नेणा. प्रेज द लॉर्ड. आलेलुया आलेलुया. हांव दुबयतावन उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. डिसेंबर 1 तारखेर सकाळींचे मीस जावन हांव ब्रेकफास्ट हाडूंक वेताना म्हजे काराचे टायर फुटलें आनी म्हज्या हजबंडाक आपोवन टायर फिक्स करूंक म्हणून ट्राय केलें. पूण मस्तू वेळ जाल्यार आमकां टायर फिक्स करूंक जालें ना. पूण अचानक म्हणल्यार बरी 2 जाण येवन आमकां हेल्प करून टायर फिक्स करून दिलें. देवान ताच्या दुतांक धाडन आमचेर दया दाखयल्या खातीर हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव दुबयतावन उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां.
सप्टेंबर म्हयन्यांत म्हजी कामाची गांवाक वचूंक जाय म्हणून भायर सरली. तुबा येवन एका वर्सांनी तिका रजा जाय आसली. एका वर्सा रजेर गेल्यार 2-3 म्हयने मिसर ती फाटी येनातली. ऑक्टोबरान तिची विजा रिन्यू आसल्यान ती एका म्हयन्यान फाटी येता गी ना गी म्हणून आमकां गॅरंटी नासली. आमी दोगांय कामाक वेतेल्यांव. म्हाका मेडाची मस्त गरज आसली म्हज्या दोगा भुरग्यांक पळोवंक. त्या दळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज घाली आनी आमच्या बसत मागूंक विनंती केली आनी तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड जफानिया 3:17, एक्सोडस 14:14, Psalm 46 verse 7, Psalm 32 verse 8, Psalm 80 verse 7, Psalm 119 verse 68, Psalm 119 verse 33, Psalm 77 verse 1, Psalm 119 verse 16, Psalm 51 verse 10 सदांच म्हणूंक सुरू केलें. गांवाक वचूंक तिकेट काडली आनी गांवाक वचूंक एक हफ्तो आसतना तिणें म्हणलें की म्हाका आतां गांवाक वचूंक जायना. म्हज्या पुतान आतां येवचें नाका म्हळां. मेयांत म्हाका रजा मेळटाना त्या दाडा ये म्हळां. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन उपकार पावडटां आनी आमच्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरो करूंक म्हणटा. देव तांचे दयार आशिर्वाद घालूं दी म्हणून मागता. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया. जण एकली म्हज्या मोगाचें न्हू आमचो हात उक्तो दवरया. मागया मोगाळ इश्टा जेजू, तुका कळीत आसा जायते फावटी आमचे आडे आमी पळयनासतना दुसऱ्यांचे किसर काडला आनी किसर दाखोवन दिला आनी हेरांकी सांगला. जेजू आज आमची काकूत कर आनी सदांच एकामेकाचे वचे उखलून एकामेकाच्या दोळ्यांतली दुकां पुसून एकामेक आदार दिवंक आमकां कृपा लाभय, बोड लाभय, सकत लाभय. सोम्या जेजू आज आमी मागता सोम्या ह्या लायनीर कितली बाबणी आज कश्टोन आसात, पिडेन आसात, वळवळून आसात, कितले कॅन्सर आसा, आज कितली बाबणी हॉस्पिटलां आसा एडमीट जावन आसा, कितली भुरगीं इस्कॉल वचूंक जायना, एग्जाम लागीं येयला, पिडेन आसात, अस्कस जालात, जावं फ्रॉम मोतीन जावं फ्रॉम कुडीन. जेजू तांची काकूत कर, तुज्या स्पिरितान तांकां बर, तांकां वायटात निवार. आज आमी मागता सोमी रीणकार्यां खातीर मागता. रिणांत बुडोवन आसल्या भाव भयणांक वाटच कळना असल्या भाव भयणीची दया दाखय. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. हे कश्टांतून अनवरांतून तांकां सुटका लाभय मागता सोम्या. आज प्रत्येक हांतुरणार आसता आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आज कोणें भायल्या वचून इंटरव्यू दिला आनी तांच्या इंटरव्यूक जायते समस्या आसा, त्या समस्या तांकां सुटका लाभय. जेजू आज मागता तुजी अगणित काकूत तुज्या भुरग्यांचे देवय निवार वायटतावन अनकाराच्या काळोखाच्या पदवीतान सुटका लाभय. आयचो दीस जावं दी जण एकल्याचो समाधान असो, सवकासो, बेसांव असो, आशिर्वाद जावं दी. तुज्या उतरां बरोबर जिवंक आमकां आदार लाभय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू 29 पर्यंत एवकरिस्टीक मेरिकल आमी हांगा आसतले. 30 तारखेतावन मोरये नव्याना सुरू जातले म्हणल्यार मोरये जल्माच्या दिसाची परब आचरण करूंक आमी नव्याना सुरू करता. बट नव्याना हांगा आसची ना, ऑनलायनीर सिर्फ 3 ते 4 पवित्र सक्रामेंताचें आराधन ह्या जाक अपूर्बायन शिकोवन एक टायटला विशयान मोरये शिकोवन दितले आनी विशेष आराधन हे 9 दीस आसतले आनी दैविक तेच आनी तशेंच गरजे खातीर मागणें. म्हज्या मोगाचें न्हू हे 9 दीस कोणाकी तांक आसा जाल्यार, बोळ आसा जाल्यार, मेडिकेशन ना जाल्यार तुमी ल्हान ल्हानसो उपास करया. एक जावं फुडें सकाळीं ब्रेकफास्ट सोडचे, दनपारां जेवण सोडचे, कित्याक संवसारांत जायतो कश्टान लोक आसा. तुमी आमच्या वांगडा ह्या फास्टींग ग्रुपान जॉयन जायचे जाल्यार ह्या नंबरान तुमी तुमचो दीस मात, तुमचें नांव, तुमचो दीस मेन्शन केला पुरो. म्हजें नांव प्रकाश डिसोजा, हांव मंगळारा दीस एक उपास करता. तशें इवन सगळो उपास कर, इवन खंयचो ल्हानसो उपास करा. कित्याक संवसाराक गरजेवंत आसा, संवसारांत लोक कश्टोन आसा, संवसारांत कितले लोक दोळ्यांतली दुकां कळोन आसा, ल्हान ल्हान भुरगीं वळवळटे आसा. आज जण एकल्यां खातीर आमी मागया आमच मागण्याची गरज आसा. त्या खातीर कोणाक उपास करपाक थारयला ह्या नंबरार तुमच्या ह्या वॉट्सअप ग्रुपार तुमचें नांव आनी तुमचें
दीस एक धाकल करून सोडा. सांगाता म्हणून माग्या, सांगाता म्हणून आज सुमेचे रास आम्ही परगटणी करूया. तसेच म्हज्या मगाचेर कंटी उडा आसता वरा 3 ते 4 विशेष आराधनांत मोरयेमेच्या टायटल कित्याक म्हणल्यार हे कुटुंबाचे फेस्त प्रत्येक त्या मोरयेमेच्या जल्माची परब आमी भोव आपुरबायेन खालतेपणान माया मोगान तयार कर आमी आचरण करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. म्हजें नांव अनिता. हांव बेंगलोरतान उलयतां. म्हजो पोतो 6 वर्सांचो अल्सरेटिक म्हणजे पिड्यांत कश्ट केलो आनी ताका सदांच ट्रिटमेंट आसलें आनी कितलें ट्रिटमेंट सोडून तेंच आसलें ताचें. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांवें आनी म्हज्या घोवान सदां तें रिपीट करतालें आनी दिसाक 3 फावटी तें मागण्यांत बागी जातालें हांव. आनी लास्ट मंथांत ताका तें टेस्ट केल्लें तें झाडां आनी की 6 आसा म्हूण सांगलें. 10 आसलें, 15 पॉयंट आसलें, 6 जाल्लें ताका. आनी कालच्या ताच्या ब्लड टेस्टांत ताका 10 आयलां, नॉर्मल आसा म्हूण सांगलें. इतले व्हडले उपकार केल्ल्या सर्वेस्परा देवाक हांव काळजांतून अर्घन दितां. अर्घन तुका सुमया जेजू, होगलाक तुका सुमया जेजू, स्तुती तुका सुमया जेजू, नमान तुका सुमया जेजू. आनी वर्ड ऑफ गॉड दिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक हांव काळजांतून ताकाय अर्घन दितां. आनी ताणें देवाचो विस्नार आशिर्वाद ताचेर वचून दी, कित्याक ताणें आमकां दिल्ल्या वर्ड ऑफ गॉडांत बरो वचून आमी मागिल्ल्या खातीर देवान आमकां इतले व्हडले उपकार फावो केल्या. तांच्या मिसांव कामांत सर्वेस्पर देव तांकां दाराळ आशिर्वादां वचून दी म्हणून काळजांतून हांव मागतां. सदांच तांच्या खातीर प्रेयर करतां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुवेटांतल्यान म्हजे टेस्टमनी सांगूंक आशेतां. टेस्टमनी दिवंक लेट केल्ल्या पासत पश्चाताप बघून देवा लागीं बोगसाणें मागता. गेल्या त्या वर्साक जुनांत म्हाका काम नासलें. ह्या विशयांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घायलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचें उत्तर धाडून हांव आनी म्हजें टीम तुज्या पासत मागता म्हणून. 4 दिसांनी म्हाका देवान बरे कंपनींत काम फावो केलें. त्या पासत म्हज्या जिवंत जेजूक काळजांत हांव नर्गां दितां. दुसरें जावन म्हाका गांवांत वचूंक मन नासलें. गांवांत म्हाका एक समस्या आसले आनी त्या समस्येंतल्यान म्हाका सुटका मेळटा की ना म्हूण चिंतून आसलो. ह्या विशयांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घायलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचें उत्तर धाडून हांव आनी म्हजें टीम तुज्या पासत मागता म्हणून सांगलें. अचानक म्हजी भलायकी बरी ना जाली आनी हांव गांवांत पावलो. गांवांत म्हज्या समस्येंतल्यान म्हाका देवान सुटका फावो केलें आनी म्हाका बरी भलायकी दिल्या आनी परत हांव कुवेटांत येवन काम करून आसता. देवान म्हाका येद्या व्हडले उपकार केल्या पासत म्हज्या जिवंत जेजूक काळजांत हांव नर्गां दितां. आमच्या पासत दीस रात मागून आसा ब्रदर प्रकाश आतां ताचे टीम ताच्या सांगाता वावर करण्याच्या हर एक याजकांक चेड आनी चेड देव बरें करूं म्हणून मागता. आनी दिवचे देवाचें उतर संवसाराच्या पंतान पंताक पावून जिवंत जेजू क्रिस्ताक जावं महिमा होगलाप स्तुती. आमेन. हांव कोडयाळतावन उलयतां. म्हज्या 9 वर्सांच्या दुयेची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या दुवेक कठीण पोटांत दूख आसली. ताका हॉस्पिटलाक एडमीट केल्लें. ट्रिटमेंट जावन फाटीं आयलें. पूण परत्यान पोटांत दूख सुरू जाली. डॉक्टरान एपेंडिक्स जालां म्हळें. सर्जरी करीचें म्हळें. बऱ्या तरान सर्जरी जाली. डिस्चार्ज जावन घरा आयलें. हुशार आसलें. पूण परत्यान पोटांत दूख सुरू जाली. देखून स्कॅनिंग काडलें. स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल आसलो. पूण ताका पोटांत दूख आसली. ताका मोशन जायनासतना इल्लें प्रॉब्लम जावन आसात म्हूण डॉक्टरान सांगलें. त्या दाडा हांवें देवा लागीं मागून ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करनासलें हांव. ताच्या पोटांत दूख उणें जाल्यार हांव साक्ष दितां म्हूण चिंतलें. आतां ताच्या पोटांत दूख ना. तें हुशार आसा. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्घां दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसांव वावराक देव दराळ आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागता. थँक्यू जेजस. प्रेज द लॉर्ड. हांव इस्रायलतान उलयतां.
सुमार तावन हांव तुमच्या मागणें आयकोन आसलें, पूण म्हाका एक खोंकली आसली 6 म्हयने तान रवानातलें. पूण हांव लास्ट सक्रमेंताच्या हप्त्यांत सक्रमेंताचें आराधन करतना तुमी खंय दूख आसा, खंय फळां आसा, काल तुमकां पिडा आसा ते हात धरून मागा म्हणटाना म्हज्या ताळ्याक हात धरून हांवें मागलो. ताच्या उपरांत म्हजी खोंकली संपूर्ण बरी जाल्या. देवाक जावं अर्ग आनी महिमा आनी होगळा. हांव हर एक हप्त्यांत हर एक दिसा तुमचे मागणें आयकोन आसा. मोदें इल्लेशें म्हाका मागणें आयकोंक आळसाय बेजाराय कालेगी मोतीक नाका जाल्लें. परतून आतां परतून तुमचें मागणें आयकोंक म्हाका संतोश जाता. म्हज्या काळजाक संतोश भोगता, मोतीक संतोश भोगता देखून हांव देवाक अर्गां दिता आनी तुमकां आनी तुमच्या टिमाक सर्वांक बरें मागता. देव बरें करूं.